शुभवार्त महिमा तुका येसुम्या. एक फावटी जेरुसलेमांतावन आयिल्ल्या फारिसेवांचो पंगड आनी शास्त्रां मदले थोडे जण जेजू भोंवतणी एकठांय जाल्ले. ताच्या सिसां मदले थोडे भ्रश्ट हातांनी म्हळ्यार हात धुयनासतना जेवतात तें तांणी पळयलें. फारिसेव आनी जुदेव सक्कडी आपल्या पुर्वजांच्या रिवाजा प्रमाणे परत्यान परत्यान हात धुल्या शिवाय जेविनान. पेंटे सालाक वचोन आयिल्ल्या उपरांत नाल्या करीत ते जेविनान. आनी ते पाळटा तसल्यो हेर साबार रिवाज्यो आसात. कोपां, मडक्यो आनी काश्याचीं आयदनां धुवचीं. तशें जाल्ल्यान फारिसेवांनी आनी शास्त्रांनी जेजूक सवाल केलें, तुजे सीस पुर्वजांच्यो रिवाजी पाळी नासतना मेड्या हातांनी जेवतात कित्याक? पूण तो तांकां जाप दिवन सांगी लागलो, खपट्यानो, सहज ते इजाया प्रवाद्यान तुमचे विशांत प्रवाद करन म्हणलें, ही पर्जा आपल्या वंटांनी म्हाका होगळाप दिता, तरी तांचें काळीज म्हजे तावन जायतें पयस आसा. व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें. खरी शिकोवन म्हूण सांगून मनशान केल्ले कायदे ते दितात. देवान दिलो उपादेश तुमी सोडून सोडला आनी मनशान केल्ल्यो रिवाज्यो तुमी धरल्यात. परत्यान एक फावटी जम्याक लागीं आपोवन जेजू सांगी लागलो, आयका तुमी समेस्त आनी हांव सांगता तें समजून घेया. भायर तावन मनशाचे भितर वेता तें कसलेंच मनशाक मेळयना, पूण मनशा तावन भायर येता ते मनशाक मेळयता. भितर तावन म्हणजे मनशाच्या काळजांत तावन भायर सरता तें हें. खोट्यो आलोचनो, प्रद्वार, अनैतीक संबंद, चोरी, खून, व्याभिचार, दुडवास, खोटेपण, कपटीपण, भास्कळपण, मत्सर, निंदा, गर्व आनी पिशेपण, ही सर्व वायट मनशाचे भितर तावन भायर सरतात आनी ती मनशाक मेळयतात. सोम्याची शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आनी भुरग्यांनो, साद्या काळाचो 22वो आयतार आनी आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा, आमच्या काळजांनी कितें आसा. एका पत्राच्या संपादकाक ताणें बरयल्ल्या एका संपादकी लेखनाक एका वयर आनी एक टिका येवंक सुरू जाल्यो आसता ताणें ताच्या मुखल्या संपादकी आंगणांत देवाच्या 10 उपदेशा विशीं बरोवंक सुरू केलें. थोड्याच दिसांनी 3-4 पत्रां परत संपादकाक आयलीं आनी तातूंत अशें बरोवन घाल्लें, दया करून म्हजी वर्गणी बंद कर, कित्याक तूं म्हज्या खासगी विशयांचेर मेतेर जाताय. मोगाचेनो, मनीस आमी आमच्या आध्यात्मीक वा धार्मीक जिवीत सोडून हेर सक्कड संगतींनी कायदे आनी नियमां आसूंक जाय म्हूण आशेता. पूण सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हे इस्रायेला, तुमी जिवंत उरचे खातीर आनी सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजाचो देव तुमकां दिता तो देश स्वाधीन करचे खातीर हांव तुमकां आज दिता ते कायदे आनी नियमां आयका आनी ते पाळा. देवान आमकां कितले उपादेश दिल्यात? 10 उपादेश दिल्यात. 10 सुचना दिवंक ना. God has not given us 10 suggestions. God has given us 10 commandments. आदेश उपादेश दिल्यात.
आमी ते म्हणूच वशयेत, कितलेय पोटी आमी ते मोडयेत, पूण ते खाण उडोवंक केदेंकच जावचें नात, कित्याक ते आमच्या अंतस्करणांत खांतोवन घाल्यात. ते पाळूंक उपगोण वा आळसाय दाखयिल्ले वरवीं आमी आमकांच वायटाक वळख करता. म्हणली जागवणी सर्वेस्पर देव आज आमकां दिता. देवाचे कायदे ते बरे आनी ते गरजेचे, कित्याक ते आमकां देवाक आमचे थंय आसचो तो खळमीत नासलेलो मोग आनी हुस्को सांगातास ताचे निरंतर हजारपण दाखोवन दिता. उपादेश पाळन आमी जियोंक जाय म्हूण देवाची कुशी न्हय, ते पाळिनासतना आमी मरोंक जाय म्हूण. जर आमच्या काळजांत देवाचो मोग ना तवळ आमी मरतल्या, कित्याक देवाचे उपादेश आमी पाळिनातल्यार देवाचो मोग आमचे थंय आसूंक साध्य ना. देवाचो मोग जावन आसा आमच्या जिविताचें पाळ आनी पेल्याचो मोग जावन आसा आमच्या जिविताचें फळ. देवान दिवचे कायदे आनी नियमां आमची काळजां मोगाच्या बांदांत देवा पेल्या थंय लागीं हाडूंक एक इन्स्ट्रुमेंट, एक हातेर जावंक जाय, न्हय एक अडकळ, एक ऑब्स्टेकल, एक बाधक. उपादेश न्यायनीत आसा करूंक आनी संबंध घट करूंक उपकाराक पडचे परी ते आमी पाळूंक जाय. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमची काळजां खंय आसात? आमच्या काळजांनी कितें आसा? सोमयान आमकां पळोवन केदिंकच म्हणूंक नजो, ही पर्जा आपल्या वोंटांनी म्हाका होगळाप दिता, तरी तांचे काळीज म्हजे तावन जायतें पयस आसा. आमी बरें करून जाणाव, फाटल्या लगभग 1.5 वर्सां तावन कोवीड काळार आमी जियोन आसा. आनी ह्या कोवीड आराम जाल्ल्या दिसा तावन सरकारान आमकां दिवचे ते आदेश, ती जागवणी आमी पाळन आसा. तवळ तवळ साबू घालन हात धुवचे, सॅनिटायझर वापरचें, मास्क न्हेसचें, सामाजीक अंतर सांबाळचें, हें आमच्या भलायकेक गरजेचें. कित्याक कोरोना म्हणली दोळ्यांक दिसनातली ती एक ल्हान क्रिमी, एक वायरस आमच्या कुडी भितर रिगोवन आमच्या श्वासकोशांत ताचें बिडार करून आमचें सत्यनाश करता म्हणून आमी जाणाव. पूण सुवार्थेंत जेजून सांगिल्लीं उतरां आमकां आमी आयकलीं. मनशांतावन भायर येता तें वायरस, तें भोव मारेकार, ते कित्याक काळीज नाश करूंक शकता. ह्या वायरसाची नांवां आमकां जेजून दिल्लीं आसात. खोट्यो आलोचनो, प्रद्वार, अनैतीक संबंध, चोरी, खून, व्याभिचार, दुडवास, खोटेपण, कापाटीपण, भास्कळपण, मसर, निंदा, गर्व आनी पिशेपण. 14 वायरसां एकाच्यार न्ही आनी एक चड विकाळ आनी मारेकार. आनी असल्या वायरसांतावन आमचें काळीज नितळ दवरूंक जाय म्हणून जेजू आमकां उलो दिता. असल्या वायरसांतावन आमी शाबीत उरच्याक देवान आमकां दिल्ले ते कायदे आनी नियमां आमी पाळची भोव गरज. नातर असली वायरसां आमकां आमच्या आत्म्याक, आमच्या काळजाक ती बाधक करतलीं. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, हाच्या दुसऱ्या वाचपांत सांत जाकोबान सांगिल्लीं उतरां आमी आयकलीं. देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना, त्या उतरां प्रमाणे तुमी करीचय, नातर तुमकांच तुमी फटयतात. देव आमचो बाप नितळ आनी निर्मळ म्हूण लेखता तो धर्म हो. अनाथांक आनी विधवींक तांच्या गरजांनी पावचें आनी संवसाराच्या वशांतावन पयस रावचें. हांगासर सांत जाकोब वायरस म्हणलो शब्द उपयोग करिना, बगार वसो म्हणलो शब्द तो उपयोग करता. फकत वोंटांनी दिवचो होगळाप देवाक मानवना. मनशान पाळच्या धर्मांत आनी आचारांत देव पळयता मनशाचें काळीज. बागवल्ली तकली, मोडलेली दिंबी,
निबोर आसन सांप्रदायिक जबाब कायद्यानुसार आमेन हे खंयचेच एकल्याक भावार्थी करिना म्हणून जेजू आमकां सांगता. देवाचे दोळे गुंडायेंत पळयतात, ताका काळज जाता करचें आराधन जाय. देवाचे उपादेश बगलेक दवरून मनशान केल्ल्या रिवाजींक फारिझेव आनी शास्त्री प्रामुख्यता दिताले. तांणी केल्ल्या रिवाजी वरवीं देवाचें बुतर निर्फळ जातालें आनी त्या खातीर फारिझेव आनी शास्त्रांनी शिकोवचें बरी नैतीक नितळाय हात धुवच्यांत वा ना धुवच्यांत, आपडच्यांत वा ना आपडच्यांत, खाणांत वा खायनासतना रावच्यांत आटापूण ना. सबारपोटी मनीस पातकाची ताळणी आयिल्ल्या तोबळ देव सार खारान म्हूण चिंता, पूण वायटाची जर आपणा भितरच आसा म्हणलें विसरता. देखून जेजू आमकां आज आमच्या आमची काळजां कशीं आसात त्या काळजांनी कितें लिपोन आसा म्हणलें पळोवंक आपोवणें दिता आनी काळजां परिवर्तनाची वरती गरज आसा म्हणून दमून सांगता. भावांनो आनी भयणीनो, रिती नियमां कायदे रुली रेग्रो सक्कट बरेंच, पूण ते केवल धार्मीक वर्तुळाक मात्र सीमीत करिनासता दिसपट्ट्या जिवितांत खरेपणी जियोवंक आमी पेसाडी जाय. आमी जर तशें करिना सोम्या खंडीत राग येतलो आनी तो म्हणटलो व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें, वा आमकां तो म्हणटलो व्यर्थ तुमी म्हजें भजन करचें. सुखान आसता इगर्जेक वयचें, कळना नासतना मागणें रजार करचें, दिसपडतें देवाचें उतर वाचचें आनी तवळ तवळ दान धर्म करचें. हें सक्कट बरें, पूण तें तितलेंच पावना, तें आमकां भागेवंत करिना. जर आमचे थंय बरो उद्देश आनी निस्वार्थी मोग ना तर सक्कट व्यर्थ. जर आनी त्या खातीर जर आमचें काळीज खोटसाणेन आनी हांकारान भरलां तवळ कितली बरी करणी केल्यार देवाक ती मेसवना, ती आमचें जिवीत पवित्र जायना. देखून जेजू आमकां एक काम दिता आमच्या अंतस्करणाची झडती करूंक, आमच्या काळजांनी कितें आसा म्हणलें सोदून काडूंक तो आपयता. पातकाक कारण जावचें तें वायर आसा आनी वसो आमचे भितरच आसा म्हणलें सत आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचें काळीज नितळ निर्मळ पवित्र करूंक हर एका दिसा आमी पयल्यान आमच्या अंतस्करणाची झडती करूंक जाय. अंतस्करणाची झडती करचें म्हळ्यार सगळ्या दिसा मी कितें केलां म्हळ्यार उगडासाकान जर तो बरें केलां तर देवा कर्गां दिवं, जर कितेंय वायट केलां उतरांनी आनी करण्यांनी देवा लागचें बोक्सांनी मागचें. तवळ तवळ प्राजीत असो सक्रामेंत आमी स्विकार करूंक जाय. ह्या मरेफा देवा पेल्या लागीं आमी राजी जावंक जाय. देवाचे आनी पवित्र सभेचे उपादेश आमी पाळूंक जाय. जेजूची जिणी जावन आसा आमकां एक देख आनी प्रेरण. आमचे भितर जेजू उंड्या रुपार तो प्रवेश जाता, तोच आमची काळजां मनां नितळ करून दी आनी आमचे अंतस्करण आनी आमची कूड सर्व तरांच्या अशुद्धपणांतावन पयस दवरूंक आनी नितळ दवरूंक आदार दिवं दी म्हणून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी प्रत्येक जावन मागया. आमेन.